The Platinum Jubilee celebrations of St. Anne's Church at Tottam, Udupi began on a grand note on Tuesday, April 24th. Bishop Aloysius Paul de Souza of Mangalore was escorted to the church on procession with brass band. Later was welcomed by the parish priest, Father Louis Dessa, on behalf of the parishioners. The solemn Eucharistic celebration began with Bishop Aloysius Paul de Souza of Mangalore as the main celebrant. In his message, he congratulated the parishioners for keeping alive the seeds of faith sown by the ancestors 75 years ago and exhorted them to strive towards perfection in spiritual life. Tottamच्या प्रगजक पावनशें वर्सां जालीं. हें एक संतोशाचें गडीत, संभ्रमाचें एक गडीत. देवाक अर्गां दिवच्या खातीर तुमी ह्या प्रगजेचो लोक ल्हानां आनी व्हडां हांगासर आसात आनी तुमच्या संतोशांत वांटेली जावंक आमी जायते याजक धर्म भयणी हांगासर ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवच्या खातीर तुमच्या सांगाता आमी मेळ्ळ्या. Father Dennis Morris Prabhu, Chancellor of Mangalore Diocese, delivered the sermon and called the parishioners to maintain the same unity and also strive to reach out to each other in need. देवाक अर्गां दिवच्या खातीर हांगासर बांदलेल्या देव मंदिरांत ती सांगाता मेळ्ळी आनीक जायते सोमयाचे शिकाप, सोमयाची शिकवण सोमयान सांगचें तें तांणी आयकलें आनीक त्या प्रमाणे जियोंक तांणी साधन केलें आनी अशी तांची जिणी कुटुंबाची जिणी भाग्यवंत जावंक पावली. तांच्या कुटुंबाच्या जिणयेक आनीक क्रिस्ती भावार्थी जिणयेक आदार दिवच्या खातीर हांगासर सोमयातावन वाळच्यो त्यो 7 झरी वाळोवंक सुरू जाल्यो. बाप्तिस्मा वरवीं जेजूचे भाव आनी भयणी जावचे भाग हांगाच्या लोकांक फावो जाले. देवाची भुरगीं जालीं. ह्या क्रिस्ती समाजाची वांगडी ती जालीं. The melodious choir under Alvin Fernandez Udyavar helped the devotees to participate in the Eucharist in a more meaningful way. Later, during the stage program, the bishop honored the priests who served the parish so far. पावणशें वर्सां म्हळ्यार ती उतर प्राय देखून पावणशें म्हणटना आतांत एक बेत आसली सकत उणी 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 जावन वेचें तें सामान्य
पण 50 वर्सां ह्या गजेक जाल्यांत सकत उणी जावना, सकत चडल्या आनी ती हांगासर आमी पळयता हो संभ्रम हांगासर कितल्या व्हडा उर्बेन तुमी तो आचरण करचो. जुबलेवांक स्मारक म्हूण आसतात, तुमचें स्मारक जायचें आनी मुखार आमी आनी चड उर्बेन आमच्यो बावार्थ्योच्यो करण्यो करतले हांव आनी चड उर्बेन आमचें क्रिस्तांव जिवीत आमी जियेतले हांव आनी चड उर्बेन देवाचो आनी पेल्याचो मोग आमी करूंक सेवेचीं कामां आमी करूंक मुखार सरतले हांव. आनी त्या दाळा कितें जाता, त्या दाळा आमी आमचे ते आसची उर्बा ती जिवी दवरूंक साध्य जाता.